वर्सां जालीं तूं फॉलोअप करीत आसलो आमकां, तुकाय दिसतालें खंय तरी आपलो हातभार लागतो कसो बुमकारांक, ही आमकां मनांतल्यान कळटा. आनी तो योगायोग तुका जे काल्याचे थोडे दीस पयलीं योगायोग घडोवन येयलो आनी विदीन नो टायम एका आठवड्या भितर तुवें म्हाका आश्वासन दिलें की तुमकां एक बरो न्यूज मेळटलो. आनी हांव देवा कडेन मागतालो कालो येवच्या पयलीं आमकां कितें तरी बरो न्यूज मेळचो म्हणून. आनी तुज्याच तोंडांतल्यान काल्याच्या दिसाक तुवें म्हाका फोन करून हो बरो न्यूज दिलो. तुजे आमकां कितें तरी एक दोन शब्द जाय. जो विशय आसा हे बोमाचें तुमचें आंदोलन पळय आसा हे हांव खूब तेंप जालो गेली 2-1 वर्सां पळयता, पुणून केन्ना हांगा येवंक ना. कित्याक लागून की प्रत्येकाचो विशयाची तेका ते सेन्सिटिवनेस आसता पळय ते त्या विशयाचे त्या हांकां श्रेय वचपाक जाय. मागीर बेश्टोच आपूण येयलो आनी थंय भाशणां उलयलीं, मागीर कोणी तरी म्हाजो काडपाक तुमकां त्रास केले, हे म्हाका पटना मनाक. ताका लागून हांव सहसा कोणाचें आंदोलनां आसता ते वचना. म्हणून तकलेन आसलें की कितें तरी जावपाक जाय ह्या विशयाचेर. म्हणून जेन्ना म्हाका सुप्रीम कोर्टान जे देशान अपघात वाडत आसा तेचेर एक सुमोटो पेटिशन घेतलें म्हणून कळ्ळें, तेन्ना म्हाज्या तकलेन विचार येयलो की हो विशय जो आहा आनी त्या मार्गाचेर NH 66 पळया हांगा बांबोळे परत एक्सिडंट जाता, हे दोनूय विशय हितूंतल्यान हांव मांडपाक शकता. त्या दृश्टीन पावलां उखल्ली, सगळी तुमकां कॉन्टेक्ट केलो, तुमचे कडसून सगळी म्हायती घेतली. मागीर त्या वाटेन आनी कोण म्हाजे बरे मागता तेंचे कडसून सगळी म्हायती प्लस म्हाजे कडेन जे RTIचें इन्फॉर्मेशन आहे सगळें एकठांय करून हांवें जाता तितले बेगीन 15 तारखेक हियरींग आसलेल्या कारणान इंटरव्हेन्शन एप्लिकेशन जे घातले सुप्रीम कोर्टान, जे सुमोटो 9/2025 जे पेटिशन मेन पेटिशन तितून इंटरव्हेन्शन घालून ते दाखल करून घेवचे अशी आमी काल मागणी केली. आनी कोर्टान 5 राज्यांक नोटीस काडल्या आसतना सुद्धा देवाचो प्रताप पळय कसो तो 5 राज्यांक नोटीस काडल्या आसतना सुद्धा कोर्टान आमचे इंटरव्हेन्शनाचेर गोंयचे विशय मांडून सगळे आयकोन घेतले. बोमाचो विशय, मागीर बांबोळेचो विशय, त्या वाटेन सगळे आयकोन घेवन थंयसर सुप्रीम कोर्टान नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी पळया हेंचे कडेन डिटेल म्हणजे तेंच्यांनी एक वयल्या वयर बेश्टेचे एफिडेवीट फायल करपाचो प्रयत्न केल्लो. सॉलिसिटर ऑफ इंडिया तुषार मेहता हेणी, म्हणून थंय ताका सांगले गेले की डिटेल आमकां सगळें जाय बोमाचेर किंवा बांबोळे हेचेर, तेन्ना ते फुडले हियरींग येवच्या आदी तुवें ते मांडपाक जाय. हे जेन्ना तांकां आदेश दिले थंय आमकां एक आशा निर्माण जाल्या. देवी आमची सातेरी आहा, महादेवाचो आमी आशिर्वाद घेतला, देवीचो हांगा रथ आहा, तेंच्यांनी फुडल्या कार्याच्या आमी प्रयत्न केला, आमी मांडले सगळे कोर्टा मुखार येयला. तितून आमी 2 पर्याय दिल्या तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे की रस्तो जो आहा हो सगळो गांव वाचून खाजनलँडांतल्यान रिजनल प्लॅन 2021चेर दाखयल्ल्या प्रमाणे रिजनल खाजनलँडांतल्यान व्हरचो किंवा तुमचे मागणे प्रमाणे इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्यान व्हरचो, पुणून गांवांक वाचोवचो. आनी आमी त्या प्रमाणे सगळे तितून मांडलेले आसा की हायवे पळय आहा हेची रुंदी 75 मिटराचेर आसता, मागीर गोंयांत ती 45 दवरली, पूण बोमागांवांत ती 25 मिटराचेर हाडटा. सगळे आमी दाखोवन दिल्ले आसा. आनी हांगा बॉटलनेक जाल्ल्या कारणान मागीर हायवे सगळे कडेन 45 मिटराचो आनी हांगा 25 बॉटलनेक जाल्ल्या प्रमाणे परत हांगा कंजेशन जातले, गांवांत परत एक्सिडंट जावपाची शक्यताय सगळें तितून मांडला. कोर्टान तेजी दखल घेवन नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी कडेन स्पश्टीकरण मागलेलें आसा, डिटेल रिपोर्ट मागलेलो आसा. हांव देवाक मागता देवा कडेन देवी कडेन आनी म्हादेवा कडेन की तेंच्यांनी आमकां ताकद दिवची आनी पेटिशनांच्यान कितें तरी निर्णय घेवन हो गांव वाचोवचो अशें तेंचे कडेन मागणी करता. आईस देवान बरें दिवं आनी अशीच लोकांनी सेवा करता ती तेज्या बरी बुद्ध दिवं, तुज्या बायल्या भुरग्यांक सगळ्यांक आरोग्य दिवं आनी हें तुका आमचें काम करूं सगळ्यांक बरें मोठें आयुश्य दिवं आनी असोच तुका भोंवणो इतलेंच मागता आमी. देव बरें करूं.